सकाळच्यान आमचे बाय एस्परांसा ब्रगांजा सांताक्रूज ZP कॅन्डिडेट, तशेंच आमचे ते सायडीन सांत लॉरेन्स कॅन्डिडेट तृप्ती बाकाल, तशेंच आमचे चिमला जे आमचे दीपिका आमचे बाय तेही भोंवता. तेच भाशेन आमचे जे 30 जाग्यांनी आमी ZP कॅन्डिडेट बसयल्या तेही भोंवता. हांव इतलो प्रावड आहा आयज की आमचे बाय एस्परांसा ब्रगांजा इतले दीस सांताक्रूज म्हूण, कुर्का म्हूण, नाजाल्यार दुसरे आमचे गांव म्हूण इतले भोंवले ते, इतले लोकां कडेन कनेक्टिविटी दवरली तेणें, इतले लोकांक मेवले ते, आनी तेणें आपणाक जो विजन मांडला आनी लोकांनी तो विजन घेवन आमकां फुडें आमकां सपोर्ट केला. ताका लागून सगळ्या लोकांक हांव थँक्यू म्हणूंक सोदतां. आयज तुमी पळोवंक शकता खंयची पार्टी आसूं, जे भाशेन RG वावुरता, जे भाशेन RG कॅम्पेनींग करता, खंयचे पार्टी कडेन हें करूंक जायना. कित्याक आयज लास्ट मेरेन आमचे भुरगे पयशे नासतना ना कितें हांव नासतना अशें भोंवता. ताका लागून आमी हांकां रेव्होल्युशनरी म्हणटा, आमी हांकां कार्यकर्ता म्हण, आमी हांकां रेव्होल्युशनरी म्हणटा. आनी हे रेव्होल्युशनरीचे पावर, हे जे पावर आमकां मेवता, हेंचो उर्बा जो आमकां मेवता, ताका लागून आमचो कॅन्डिडेट जे एस्परांसा ब्रगांजा आयज भोंवपाक पावल्या. आमी ऑलमोस्ट 99% म्हाका दिसता आयज आमचे दोनी ZP वाड्यांनी आमचे ZP कॅन्डिडेट्स आमी भोंवल्या आनी ऑलमोस्ट 99% आमी पावल्या. खूंय तरी 1% आमी खूंय आनी खूंय चुकले आसतले, ताका लागून आमी माफी मागता. पूण राग दवरचे न्हू, तुमी येवचे ऑन 20th फुटबॉलाक सपोर्ट करचे. आमचे एस्पेरांसा बायक तशेंच आमचे जे 30 कॅन्डिडेट आमी बसयल्या तांकां तुमी सपोर्ट करचो. जेन्ना तुमी फुटबॉलार तुमी वोट मारूंक वयतले तेन्ना हांव मागतां आमचे एक जो MLA जो निवडून हाडला आमी विरेश बोरकाराक, तुमी सगळ्यांनी पळयला एसेंब्ली तो कसो हालयता. जेन्ना तो निवडून हाडलेलो तेन्ना लोकांनी तेजेर डावट घातलेले, पूण हेच भुरग्यान आयज सगळ्यांक रॉंग प्रूव केला आनी आमचे RG पार्टीक तेणें आयज सारको वयर काडला. आनी हेच विश्वासान तुमी आमचे जे 30 कॅन्डिडेट आहा तांकां तुमी सपोर्ट करचो, वोट करचे. खास करून आयज सांताक्रूजान जे आमी भोंवता, आमी मागता सांताक्रूज तशेंच कोर्मोये, तशेंच सांत लॉरेन्स, तशेंच आमच्या कुर्का बागान, पायान, बातीम तेच गांवांत व्हडे संख्येन येवचे आनी तुमचो वोट हे फावटी फुटबॉलाक दिवचो आनी आमचे जे कॅन्डिडेट्स आहा तांकां विक्टोरियस हाडचे. देव बरें करूं.